हांव रमेश, हांव आहा म्हापसा पुलीस स्टेशना कडेन. तर हांगासर आमचे ट्रक ओनर्स आनी टँकर ओनर्स जमलेले आसा. कारण की पोरवोरीम जे कन्स्ट्रक्शन येता फ्लायओवराचे ताका ट्रक्स आनी टँकराची रिक्वायरमेंट आसले आनी ते हेंच्यांनी एप्लिकेशनूय घातलेलें स्टार्ट जावचें की सगळो कॉन्ट्रॅक्ट आमच्या गोंयकारांकूच दिवचो म्हणून. पूण गोवोरमेंटाचे कोणी तरी मनशांनी हो कॉन्ट्रॅक्ट गुजरात आनी राजस्थानच्या ह्या लोकांक दिल्लेलो आसा. गाडये हांगातच चलतात ते थोड्यांच्यो, पूण ह्यो कॉन्ट्रॅक्ट तो आहा पळय तेंच्या हातीन दिल्लेलो आसा आनी तेंच्या अंडर थोड्या गोंयकारांक आनी भायल्यो गाडयो चलपाक लागलेल्यो आसा. आनी हेचेर आतां CMाकूच ते मेवपाचे आसात आनी थोडे ओवरलोड गाडयो येता ते पुलीस स्टेशनान हेंच्यांनी रातचे 4 धरले ते हाडलेले हांगासर. स्वप्नील देवस्कर, आम्ही नॉर्थ गोवा ट्रक ओनर एसोसिएशन जे पोरवरी जे काम चल्लां फ्लायओवराचे ते तेंच्यांनी सगळ्यांनी काडून काम दिलां दुसऱ्यांक, भायल्यांक, गुजराती, राजस्थानी. आनी हे ट्रक सुद्दां ते खडी घेवन येता पळय ते दुसऱ्यांक काम काडून दिल्लें आसा. आमच्या लोकलांक काय कामूच मेळना. आमच्यो ज्यो 6 टायराच्यो गाडयो आसा पळय त्यो अक्षरशः बंद आसा. सो हांव मागता गोवोरमेंटान तें काम आमकां दिवचें सगळें. तुम्ही आता पुलीस स्टेशनाचेर येयल्ले आसा, कितें मेमोरेंडम? पुलीस स्टेशन आमी येयल्ले सांगपाक की कंप्लेंट बरोवपाक की तें काम आसा पळय तें सगळें आमच्या लोकलांकूच दिवचें, कित्याक आमच्यो गाडयो खूब बंद आसा. इवन आमचे टँकर कार आसा पळय, इवन म्हाजो जो टँकर आसा आमच्यो तेका भायले राजस्थानाच्यो गाडयो हाडून खाली करतात. आमी कितें करपाचें मागीर? ती आतां गाडयो खंयच्यो? सगळ्यो राजस्थानच्यो? ना, गाडयो हांगासरल्यो कॉन्ट्रॅक्ट दिला तेंच्यांनी. गुजराती जो आसा पळय सतपाल म्हणून ताका कॉन्ट्रॅक्ट दिला, राजस्थानीक दिला. सो हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन की आमचे लोकल आसा पळय तांकांच काम दिवचें. तुम्ही आता खंयच्या प्रोजेक्टा कडेन जो गिरी चालू आसा त्या गिरी जो फ्लायओवर चालू आसा, न्यू फ्लायओवर जो जाता पळय गिरी टू पोरवोरीम, त्या फ्लायओवराचेर आमी उलयता. तुम्ही जो कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा तेजे कडेन जेन्ना मिटींग बी करून घेतलेले आहा? मिटींग आमी गेल्ले आमी उलोवपाक तेंचे कडेन. ते आयज फाल्यां करीत आसा. सो हांव मागता तेंचे कडेन सुद्दां की तें काम आमकांच दिवचें म्हणून. मायनींग बंद सगळें बेकार आसा. परत हे सुद्दां प्रोजेक्ट जे कितें येता पळय ते भायल्यांकूच मेळटा. आमकां अक्षरशः आमकां मेळोंक जाय. आनी ह्यो ज्यो गाडयो आसा त्यो ओवरलोड येता सारक्यो. आनी जी रेट आसा पळय ती आमकां मागीर 6 टायरांक कांयच परवडना. हे व्हडले टायर वाडयतात आनी रेटी तेंच्यो सारक्यो कमी आसता. मागीर आमकां बिजनसूच ना मागीर लोकलांक. त्या भायर ओवरलोड हाडटात ते. काल आमी रातची सुद्दां गाडी धरली आनी ती ओवरलोड आसा. चॅक करची. आमी 2 गाडयो राती 4 सुमार धरल्या. तेजे जर पास ना आनी जे प्रमाणे टनेज कॅपॅसिटी आसा न्ही तेच्या वयर ओवरलोडींग केल्लें आहा तेंच्यांनी. सो तुमची आतां एकूच मागणी असेल? ना, आमची इतलीच मागणी आसा की आमकां काम मेळचें तें. आमचे जे युनियन जे आसा युनियन थ्रू काम जावचें तें. नॉर्थ गोवा युनियन आसा न्ही तेचे थ्रू काम जावचें. 6 टायर गाडयो आमच्यो चलच्यो. ज्यो आमचे मायनींग इफेक्टेड पीपल आसा न्ही तांचे गाडयो चलच्यो. भायल्यांक काम भायलेच पोट भरतले, आमी वचून पोट भरतले. आनी जी गाडयो आसा पळय भायल्यो येता पळय ओवरलोड सारक्यो वयर भरून येता. हांव म्हणटा ती खडी जर रोडार पडली जाल्यार कोणाच्या ग्लासार पडून ग्लास सुद्दां फुटोंक शकता. ट्रान्सपोर्ट गुजराताक दिला तेंच्यानी. ट्रान्सपोर्ट गुजरात ग्लास सुद्दां फुटोंक शकता आनी कितें रॉंग जावं शकता. थँक्यू. सर तुम्ही तुमच्या असोसिएशनाचे अध्यक्ष, तुम्ही कितें सांगूंक सोदता? ॲक्च्युली आमी ते कन्सर्न ऑथॉरिटीचे ऑफिसर्स पण आसा पळय फ्लायओवराचे जे तेंचे ऑफिस आसा तेचे कडेन गेल्ले आमी. सो तांकां मेळ्ळे, आमी तेंचे कडेन उलयले, डिस्कस केलें आनी एकदां 2दा 3-4 फावटी आमी गेले. पूण आमकां तो रिप्लाय तेंच्या कडल्यान येवपाक जाय आसलो तो येवंक ना. आनी जे कोण आमचे कॉन्टॅक्टातून ना हांगासर आतां नॉर्थ गोवान आमी आतां पेडण्याच्यान म्हापशा पर्यंतचे जे गाडयोवाले आसा 6 व्हिलर टिप्पर्स आसा सगळ्यां कडेन ते काम आमकां मेळचें आनी आमचे गाडयो थंयसर त्या रुटान चलच्यो आनी अशें करून ते आमकांच मेळचें काम म्हणून आमी प्रयत्न करता. पूण तशें कांय आजून पर्यंत जालें ना. एक जवळ जवळ आतां 25 दीस जाले तेच्या फाटल्यान आमी आसा. तेंच्या कडल्यान आमकां जो रिप्लाय येवपाक जाय तो आजून पर्यंत येयना. आनी भायल्यो गाडयो आनी कोण खंयचो तरी ट्रान्सपोर्टर येवन थंय भितर मटेरियल घेवन येतात. हे राती आमच्या सगळ्या भुरग्यांनी मेळून ते गाडयो स्टॉप केले आनी आयज हांगा पुलीस स्टेशनार आमी घेवन येयल्ले की हे अशें जावपाक जायना आनी हे ओवरलोडींग करता आनी 10 व्हिलर 12 व्हिलर अशें गाडयो आनी आमच्या भुरग्यां कडेन 10-12 व्हिलर अजून तरी गाडयो ना. 6 व्हिलर गाडयो आसा. ते 6 व्हिलर गाडयो हांगासर स्मूथली त्या ट्रान्सपोर्टाक चलचे इतलेंच आमी आनी अंडरलोडान चलचे. तुम्ही जी आता गाडयो हाडयल्यात, तुम्ही तेंचे कडल्यान ज्यो इन्क्वायरी केल्यात तेंचे कडेन टेंडरींग आहा, तांकां ती पेपर वर्क तांकां तशें तेंचे कडल्यान गाडयो ज्यो म्हणजे आतां कशें आहा कंपनी तेंचे कडेन कितें तांकां खंयच्या हेचेर टेंडर दिला कितें दिला ते आमचे आजून तेंच्या कडेन डिस्कस जावंक ना. तो ओनरूय हांगासर येयला, जेचे गाडयो हांगा उबे दवरल्या तो येयला. सो तेंच्या कडेन डिस्कशन आमचें चालू आसा, उलोवप चालू आसा.
जेन्ना एक प्रोजेक्ट चालू जावपाचो आशिल्लो तेन्ना तुमी तेंचे कडेन तुमची मागणी गेल्ले सो तो ऑलमोस्ट काम सुरू जाल्ल्या कितलेशेच म्हयने जाल्ले आसा पण काम सुरू जाल्ले तेन्नाच्यान हे जे भायले ट्रक आसात ते येत आसात पण तेन्ना तुमी कित्याक अपोज करूना? आम्ही केल्ले आम्ही डेलीच ओपोज करता इवन आम्ही तेन्नाय आमी गेल्ले आणि कितें जाता दिसाच्यो गाडी येता जाल्यार खंय तरी आमकां कळटलें बाबा येता गाडयो हे रातच्यो येता 3 4 2 ह्या टायमिंगान येता तेन्ना खंयचो कोण तरी एक भायर मनीस आसता तो पळयता आनी मागीर सगळे भुरगे लागीं जाता ताका लागून प्रॉब्लेम जाता ती गाडी येता ना येना ते कळना. आतां तुमी तुमची मागणी सीएमा मेरेन व्हरतले? हय सीएम हय हय सो आतां तुमी एप्लिकेशन मेमोरेंडम पुलीस स्टेशनार म्हापशेच्या हय हय दिवपाक येयला? हय